सरकार खंयच्याय पक्षाचे असले तरी लेगीत लोकसेवा आयोगाच्या अधिकाऱ्यांनी निपक्षपणे आपले कर्तव्य करपाक जाय. ते खातीर राजकारणाच्या चेपणापणा न येता लोकांचे प्रस्न सुटावे करपाक जाय अशें विधान गोंयचे राज्यपाल पी एस श्रीधरन पिल्लाय हांणी व्यक्त केला. जीपीएससीच्या तिसऱ्या माळ्याचें उक्तावण राज्यपालाच्या हस्तुकीं जालें. ह्या वेळार उलयतना जीपीएससी वा यूपीएससी परिक्षा दिवन पदार आयिल्ल्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी जबाबदारीन काम करपाक जाय अशें तांणी म्हटलें. So the crux of PSC, whether it is UPSC or our state public service commission, impartial justice should be done to the people. And politics is concerned, because one party is ruling, other party opposition, and there are, they, of course, elected governments have got its own vital role in every aspect.